मडगाव पारंपरिक शेतकार आपली पिकावळ विकपाक बसतात। पालिकेच्या आदेशाप्रमाण तांकां सुवाते सावन काडपाचे थारायिल्ले, पूण आमदारान शेतकार म्हण आमी जगपाक शकता अशें म्हणत तांकां थंयच दवरपाची ऑर्डर दिल्या। जो मेरेन तांकां प्रॉपर सुविधा तयार जायना तो मेरेन ते पारंपरिक शेतकार आसा थंयच भाज्यो फळां विकतले। दिगंबर कामतीन थेट आदेश दिलो। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते मडगांव आसात आनी आमचे फाटल्यान तुमी दिसतात ही ट्रेडिशनल फार्मर्स आनी ही जे आसात ही जायते कडेन आसात, वेगवेगळे वाठारांतले आसात। हांगच्यान फोंडा साकून सुद्दां येतात, हांगा बाळ्ळी, खड्डे, सुगदळ्या, पिल्ला, काणकोण, गांवडोंगरी हांगा सुद्दां ह्यो ज्यो बायलो आसात ह्यो आपल्याले जे कितें रोयतात हें घेवन येतात आनी हांगा ही ती विकतात आनी हेजे खातीर त्रास जाता, लोकांक त्रास जाता म्हणून हांगा म्युन्सिपालिटीन तांकां काडपाची केले कडेन आसा। पूण आज ही सगळी जी आसा ती दिगंबर कामत जो आसा PWD मिनिस्टर हाका मेळ्ळो आनी तेणी आपली घाण सांगली आनी तेजेर तेणी सांगले कडेन आसा दिगंबर कामतीन की हेंकां काडपाचें ना, हेंकां हांगा बसनी हेंकां त्रास कोणें करपाचें न्हू म्हणून। ही खरी फार्मर्स आमगेली, हेंकां ही खरी जे कितें उत्पन्न करतात ती हाडून लोकांक दितात आनी हें खाण जें आसा हें कॅमिकलचें खाण न्हू, हें बरें खाण। आनीक हेजे खातीर तेणी सांगले कडेन आसा की आपूण हेंकां वाऱ्यार उडोवपा ना। त्याच बरोबर आमचे सायडीक हांगा जो ओल्ड बस स्टँड आसा थंय मल्टिपल एक पार्किंग प्रोजेक्ट येवपाचो आसा, थंय तरी हेंकां एकोमोडेट करतलो आनीक तांकां हांगा बरी जागा उपलब्ध करून दितलो म्हूण सांगला। हेंकां भिवपाची गरज ना, आज परतून एकदां भिवपाची गरज ना, प्रश्न आयले कडेन आसा आनी तो खरोच भिवपाची गरज ना हें सद्याक मडगांवचो आमदार जो आसा दिगंबर कामत हेणें दाखोवन दिले कडेन आसा। म्हजो थिंकींग क्लियर आहा। एग्रीकल्चरल हें तांकां लागून सगळां गोंयांत कोणी कितें सांगू, दे आर कंटिन्युअसली डिपेंडींग ऑन द एग्रीकल्चर इनकम। ते कितें कितें रोयतात, कितें कितें करतात आनी आपलें पोट भरतात। थंय तांकां मार्केट मेळना। हांवें एग्जाम्पल दिलें, चिबडां मोठी जाली थंय तुका 5 रुपया मागले, हांगा तांकां 20 रुपया मेळटले। बसाळीं आनी कितें तें हांगा घेवन येता आनी सिजनल कितें आसा तें हांगा हाडून विकता ती बसून। आतां बसना ती, खूब तेंप जालो बसता। सो तांच्या खातीर सेपरेट एक अरेंजमेंट करपाची हांवें एक्सप्रेस केल्या। इनफॅक्ट हांवें आतां एडमिनिस्ट्रेटराक सांगलां हांगा जेन्ना मल्टिपल पार्किंगाचो जे कन्सेप्ट जातलो थंय सुद्दां जर आमी तांकां कितें ल्हानशें बांदून एक थोड्या 15-20 जाणांक एकोमोडेट करपाक शकता, वी शूड एकोमोडेट। इट्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी दी आवर गव्हर्मेंट टू प्रोटेक्ट देम। तांकां आवय बापूय कोण ना, तांकां प्रोटेक्ट करपाक हांव शकना जाल्यार मागीर हांव मंत्री कित्याक? हें म्हजो थिंकींग सामकें क्लियर कट। सर ते ब्युटिफिकेशन जावपाचें आसा बस स्टँडाचें तें, पूण तें आतां टायम ना, आतां तें मुखार पडटा। नाव इट इज प्लॅन फायनलायज करपा जाय, हें करपा जाय। थंय हांवें तांकां ऑलरेडी सांगलां तांकां सगळ्यांक प्रोवायड करपाचें, तो प्रश्न ना। हांव तांकां रस्त्यार उडोवपा ना, इतली गॅरंटी आहा म्हाका। सद्या तांकां आतां बसपाक दितले तुमी? सांगलां तांकां हांव पळय, तुमच्या मुखार सांगलां, एडमिनिस्ट्रेटराक सांगलां, चीफ ऑफिसराक सांगलां, तांकां आसा थंय बसनी तांचे कडेन मेजेर जायनाका टील वी ट्राय टू हेल्प देम बाय रियल। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।